घेऊया A2 पेज 1 सगळी विरावूया. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता तुका वंदून नोमान करू तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता. आमी हे मिस करीत भाशेन फर्स्ट वर्ड ह्या वड्या पासत भेटयता देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबणीनो आयज आमचे नोवेन तेच बरोबर आमी वेस्पर्स म्हणजे हे सांजेचे प्रार्थन ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान समरपता. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो आमचे पर्व जे आसात ते एके भाशेन दोबाजी करपाक ते पर्वाक 3 भाग आसात आनी तो पयलो भाग सांजेच्या प्रार्थनान तो सुरू जाता. दुसरो भाग दोबाजीक मिसाचें बलिदान ते फाल्यां जातलें आनी तिसरो भाग फाल्यां सांजेरूय सांजेचें प्रार्थन जाता पूण जायते पावटी ते इगोजांनी लोकां सांगाताक आमी करूंक पावना कित्याक जायतीं कारणां. हे भाशेन ही दोबाजीक परब आमी समरपता. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो आमी हांगासर एकठांय जाल्यात जायतो लोक टीव्हीचेर युट्यूबाचेर हे मीस पळयतलो. आमी सगळीं देवाक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आनी ह्या सांजेच्या प्रार्थनांतल्यान आमी देवाक बजूया आनीक देवाच्या उपकार आमी ह्या आमच्या वाखणीच्या दिनवासनीच्या मिसांतल्यान आमी देवाक आमचे उपकार वाटुया आनीकूय देवाची कृपा बळ आमकां मागुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून देवाची काकुटीक वाकाणून आमी 3 इस्टोरांक गायता. पयलें 8:27 तुमी म्हणपाची गरज ना. मेस्त्री एकलोच म्हणटा आतां अकॉर्डिंग टू द न्यू नॉर्मल आतां चलता ते भाशेन रिती प्रमाणे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स. बसूया. सगळी तुम्ही राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन कोरा. सगळी तुम्ही पोरजानो देवाक शाबासकी दिया. आमचो ताणे मोकेलो तो गोट बरो तोगलो परमेश्वराचे उतर सदां खातीर उरपाचे. सगळी तुमी राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन कोरा. सगळी तुमी पोरजानो देवाक शाबासकी दिया. आमी दुसरें स्तोत्र फकत वाचून म्हणटा. 8:28 सोरस्प्राच्या मनाक. सोर्वेस्पोराच्या मनाक
संतोषान हें गीत गायता एक फावट मेस्त्री म्हणटा आनी एक फावट हांव म्हणटा. सर्वेस्पराच्या मानांक नवें गीत रचून गायात. आमचे खातीर ओतोरयां ताणें करून दाखयल्यां. सर्वेस्पराच्या मानाक संतोषान हें गीत गायता. पदवेदार बॉलिश्ट बावल्यान पाठयली आमकां सोडवण. सगल्यांक पोरसांक दाखयली पदवी आपल्या मोगाची. वासारलें उतर पाडलें पोरजेचीच केली दया. सगल्या मनशांक पोर जोडलें कारण आमच्या देवाचें. पृथ्वेच्या सोर लोकांनो गोणकोणान नोमान करात. दोर देवाक ताळयो पेटात. तुमचो संतोष परगटात. सर्वेस्पोर देंवून येता आपलें राज फिरावंक येता. ताची राजवट नितीची ताची राजवट मोगाची. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेस्पोराच्या मानाक संतोषान गीत गायता. आतां आमी स्तोत्र गायता. सर्वेस्पराची बाकाणी करात. E9 आमी गायन करता. मेस्त्री गायन करतलो. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाकाडणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाकाडणी करा. देवाचे पदवेन बांदलोले मोडो पोळेवू सर्वेस्पराची वाकाडणी करा. सर्वेस्पराची वाकाडणी करा. उरलेलें आमी वाचून म्हणटा. देवाची व्हडलीं वोत्तीं कोतुरवां नियाळून सर्वेस्पराची वाकाणी करात. देवाची सोद नाशिल्ली महिमा समरून सर्वेस्पराची वाकाणी करात. शिंगांक गाजोवन बिंड्यो कोन्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाकाणी करात. घुमट धरून कुशलकायेन बुरगटून सर्वेस्पराची वाकाणी करात. सितार धरून वेणो वाजोवन सर्वेस्पराची वाकाणी करात. सणसणीत टिणटिणीत काणसाळ्यांचेर सर्वेस्पराची वाकाणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला. सर्वेस्पराची वाकाणी करात. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाकाडणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाकाडणी करा. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा सोर पदवीदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साखरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. हो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. धोर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. इस्तेवा पासत पिडापीड दिवंक सुरू केले तेन्ना जोळी मोळी शिंपडलो तोबावार्ती लोक फेनिसेक, सिंप्रुसाक आनी आंत्योकेक पुर्यान पावलो. पूण जुदेवा भायर ती आनीक कोणाकूच देवाची उतर पोरगोटी नासली. तांतले थोडे सिप्रुसाचे आनी सिरेनाचे दादले आंत्योकीक गेले आनी थंय ग्रीकांकूय
सोम्या जेजूचे शुभ वर्तमान परगटूंक तांणी सुरू केलें. सोम्यान तांकां आदार दिलो आनी जायतीं जाणां भावार्थ दवरून सोम्याशी परतलीं. ही तांची खबर जेरुजाल्याचे पवित्र सोबेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक आंत्योकीक धाडलो. थंय पावतोच देवाचें देणें पळोवन तो कुशाल जालो आनी काळजान तावन सोम्याक विस्वाशी रावूंक तांणी तांकां उर्बा दिली, कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चोडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका आंत्योकीक हाडलो. एक आख्खें वरोस थंयचे पवित्र सोबे मदें ते जियेले आनी पुस्कोळ लोकांक तांणी शिकोवण दिली. आनी अशें आंत्योकेंत शिसांक पयलेच पावटी क्रिस्तांव म्हूण आडनांव पडलें. तेन्ना थोडे प्रवादी जेरुजाल्याक तावन आंत्योकीक आयले. तांचे मदलो एकलो आगाबूस म्हणलोलो उठलो आनी आख्या संवसारार दुकोळ पडटलो म्हूण आत्म्याच्या प्रेरणान सांगूंक लागलो. आनी क्लाउदियस सम्राजाच्या काळार तशें घडलें. जण एकल्याक सांगता त्या प्रमाणे जुदेयांत रावतल्या भावा भयणीक मदत दिवची म्हूण शिसांनी थाराव घेतलो आनी तांणी अशें केलें. आनी बार्नाबासाच्या आनी सावलूच्या हातांत घालून तांणी जाणट्याक आदार पाठोवन दिलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सोडवणेच्या जोरींतले संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. म्हणुया, सोडवणेच्या जोरींतले संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या जोरींतले संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, सोडवणेच्या जोरींतले संतोशान तुमी संतोष जेजू तुजी उतरां, दोड्याचो उसवण जेजू तुजी उतरां, जिणेचो विस्वास. सोर्वेस्पोराक सोय सोय, सोर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. तुमची काळजां उंचाबोळ जावूं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात, तसोच म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत रावूंक पुस्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात, आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणोत. तोमासान तांकां म्हळें, सोम्या, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेजून ताका अशी जाप दिली,
वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचोना बगोर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापायची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हळें, सोमया आमकां आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेसून ताका प्रतिपाळ केलो, फिलीप, इतलो वेळ तुमचे सांगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येत? हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा म्हूण तुका भावार्थना. जें कितें हांव तुमकां सांगता तें हांव म्हजेच वस्तूंकी उलयना, पूण म्हज्या सोबे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजेर भावार्थ दवरात. हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा. कर्तुत्वाक लागून तरी भावार्थ दवरात. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जी कोण म्हजेर भावार्थ दवरतात आनी हांव करतां ती कर्तुत्वां आपुणूय करतली आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतली, कित्याक हांव बापाची वेतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हाका बाबणीनो, आयचो आमचो विशय नवेनाचो. दर भावार्थ्याक जेजूचे बरे खोबरेचे परगोटणार करून ताचे आमी गोवाय जावया. म्हणजे कितें? आमी ह्या विशयांतल्यान एके भाशेन आमी एक जबाबदारी घेता. आमी सगलीं भावार्थी आमीच आमकांच परगोडणार करपाचे जेजूच्या नांवाचें. आनी भाशेन आमी सगलीं आमच्या भावार्थाचे परगोडणार जावन जेजूच्या नांवाचे परगोडणार जावन आमी जेजूक साक्षी दिवंक हो आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता, आपयता. इंग्लीश भाशेन गोडेक आमच्यांनी म्हणूं जाता, वी आर कॉल्ड टू बी द इवँजलिस्ट्स. वी आर कॉल्ड टू बी द इवँजलिस्ट्स अँड सो become witness of Christ. म्हाका बाबडीनो, हो कॉन्सेप्ट इवँजलायजेशन हाचो अर्थ कितें जायत? सादो तो. इवँजलायजेशन म्हणजे गुड न्यूज, टू प्रोक्लेम गुड न्यूज. कोंकणी भाशेन जातालो देवाची बरी खबर परगट करप. आनी देवाच्या बरे खबरेंतल्यान आमी देवाक परगट करून आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाय. होजिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां एक 2 पावटी तरी अशें मेळटा. पीपल आर डिस्ट्रॉयड ड्यू टू द लॅक ऑफ नॉलेज ऑफ गॉड. देवाची ओळख नासल्या कारणांकूय आमच्या जिवितान जायते वायट भितर सरोन आमी मरपाक पावल्यात. देवाची ओळख नासल्या कारणान, ड्यू टू द लॅक ऑफ नॉलेज ऑफ गॉड, वी आर डिस्ट्रॉयड. आनी सोत मोगाच्या बाबडीनो, देवाची ओळख ना, आमी आमकां जायते भाशेन चिंतल्यात, आमकां जायते भाशेन आमी चिंतल्यात, आमचे कायदे आनी आमी कितेंय करतल्यात. ताका लागून देवाची ओळख चड गरजेची. आयज आमच्या गोंयांतूच नदर मारात, आमच्याच वाड्यांत समुदायांनी नदर मारात. कितले जाण तेच भाशेन थोडणाटी तशीच आनीकूय वाडलोली देवाची ओळखे बी ना जेतात. तांकां खरी ओळख आसलोली जाल्यार देवाची पयले सुवातेर भावार्थाची मनशां जावपाची. आनी भावार्थ म्हणटोच थंयसर भिरांत ना. मागीर आमच्या जिवितांत कितलेय दूख येवं, कितलेय कोश्ट येवं, कितलेय त्रास येवं, भावार्थाचो मनीस केन्नाच भियेना. ताच्या जिवितांत दुबावूय ना. पूण आमी ह्या दिसांनी पळयलां कितले लोक भियोन दीस काडटात, कितले लोक भियोन आयज तांकां तकलेची दुयेंसां सांपडल्यात आनी डिप्रेशनांत गेल्यात. कित्याक हो काळ आमचेर आयलो, हे पॅन्डेमीक आयला,
ताका लागून आनी भाशेन मोगाच्या बाबडीनो कितें चुकलां आमची आमकां खऱ्या देवाची पूर्ण वळख ना आनी वळख नासल्या कारणान आमचो भावार्थ पासून शेळो मेळो जाला आयज मोगाच्या बाबडीनो हो विशय विचून काडला एक चड गरजेचो विशय खरेच भाशेन आमच्या गोंयांत इव्हँजलायजेशन जेन्ना आमी म्हणटा ताचो अर्थ कितें जेजूची बरी खबर सगल्यांक दियात सगल्यांक कित्याक जेन्ना जेजूची बरी खबर दुसऱ्याक पावतली तो लोक जेजूक वळखतलो आनी जेजू सोमी म्हणून ताका मानून घेतलो आपलें जिवीत जेजूक समर्पण करतलो आनी मागीर भावार्थाचे मोगाचे आनी बोरवासाचें जिवीत तो मनीस जिवोवंक लागता ताका लागून देवाची वळख सगळ्या लोकांक पावपाची चड गरज हो गुड न्यूज ही बरी खबर दर एक मनशाक ती पावंक जाय तेन्नाच मनशाची सुटका जातली मोगाच्या बाबडीनो हे आमचे जण एकल्याचे जबाबदारी एका वर्साक हांव मडगांव फुटबॉल स्टेडियमाचेर FC गोवा आनी दुसरी एक मॅच पळयतालो सारको ग्रावंड भरलोलो आनी सगळे लोकांचे दोळे मोगाच्या बाबडीनो ग्रावंडाचेर आसलोले भुरगे खेळटात प्लेयर्स खेळटात थंयसर आसलोले आनी सगळे लोक आमी जेन्ना गेम पळयता तेन्ना लोकांचेर भार येता आनी आपले फेवरेट प्लेयर्स थंयसर आसतात म्हणटच सारको लोक एक्सायट जाल्लो आसता ह्या बोवाळांत आनी हे गर्देंत म्हजी नदर एकट्या दादल्याचेर गेली आनी तो गोंयकार नासलो ही वॉज नॉट अ गोवन गोरो मनीस म्हाका दिसता एक फॉरेनर चडसो जावंक जाय आनी हो कितें करतालो सगळे लोकांचे दोळे ते ग्रावंडाचेर आसलोले आनी ह्या दादल्याचे दोळे लोकांचेर आसलोले आनी कितें करी आपल्या लागीं एक ताणें प्ले कार्ड घेतलोलो एक बॅनर आनी बॅनराचेर ताणें बरयलोलें 3 भासांनी जीजस इज द लॉर्ड जेजू सोमी आनी एक मराठी भाशेनूय ताणें बरयल्लें 3 भासांनी जेजू सोमी म्हणून ताणें बरोवन तो मॅच पळोवंक येवंक ना तो सगल्या लोकांक दाखयतालो जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू जीजस इज द लॉर्ड म्हणून हो लोकांक दाखोवपाक आयलो कितें करतालो मोगाच्या बाबडीन तकलेन सुटलोलो काय हो मनीस आमी सगळे क्रिस्तांव आनी हांव पाद्री जावन पासून थंयसर एन्जॉयमेंट करूंक आयला पूण हो मनीस थंयसर एन्जॉयमेंट करूंक येवंक ना तो आयलोलो लोकांक सांगप जेजू सोमी ताचेर बाबात दवरात तुमचें थारोवन जातलें मोगाच्या बाबडीन केदी व्हडली काळजीदार काय ह्या मनशाची ताका म्हणटा आमी इव्हँजलायजेशन जेजूक परगट कर आयज ही जबाबदारी जण एकल्याची जेजूक तूं परगट करिनाय तुजोच भावार्थ पयली सुवातेर वाडचो ना तुजो बरवसो वाडचो ना आयज आमच्या गोंयांत जायते तरांचे मिनिस्ट्रीज आसात हिलिंग मिनिस्ट्री आसात डेलिव्हरन्स मिनिस्ट्री आसात तरांचे पूण आमचो गोंयचो भावार्थ आयज खंय पावला तुमी चिंतात पुर्तुगेज सोडून गेल्ले तेन्ना गोडे 30% गोंयकार क्रिस्तांव आसले जाल्यार आतां 40 वर्सांनी गोंयचे पर्संटेज कॅथोलिसिझम हूंय पावलां 22% जालां जाल्यार इतले उणें कित्याक जालां कित्याक आमचो भावार्थ वाडोना जरी तर भावार्थ वाडोना ताचें कारण कितें भावार्थ वाडोना ताचें कारण कित्याक आमी इव्हँजलायजेशन करिनात म्हणजे देवाची बरी खबर दुसऱ्याक आमी परगट करिना आमी क्रिस्तांव पळय आसात ते शेळे मेळे क्रिस्तांव सोबे माजार सांगता तुमच्या जिवितांत बारीक कितें दुयेंस आयलें म्हणटच मागीर ह्या ब्रादरा सरशी त्या ब्रादरा सरशी तुमी धांवतल्यात मागण्याक आनी हिलिंगाक धांवात तुजो भावार्थ आसत जाल्यार तोच भावार्थ तुका पेकोवणी दितलो तुजो भावार्थ आसत जाल्यार तुज्या जिवितांत भितर भिरांत भितर सरची ना पूण आमीचे गोंयचे क्रिस्तांवपणे कित्याक हो गूट हांव कालच्या दिसाक सांगतलो जेजूक परगट करपाचो गूट आमच्या कुडींत तो ना आमी पाद्री थोडे घडे बोबाड मात्तात जायत देवाचें उतर सांगतात जायत आनी तेच जाल्यार जायते पावटी लोक आयकनात पासून देवाचें उतर
जेजूक संवसाराक दिवंक जाय हाचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास कोत्ता. कितें म्हणून हांव सोत, हांव जिवीत आनी हांव वाट. म्हणटोच दुसरी आनी वाट ना, दुसरें आनी जिवीत ना, दुसरें सोत ना. जेजू सोत, जेजूच वाट आनी जेजूच जिवीत. म्हणटोच तो खरो देव. खंयच्याय पुस्तकांनी हें उतर मेळचें ना. कित्याक आमी बसता खऱ्या देवाक. ह्या खऱ्या देवाची वळख आमकां आसूंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ही जण एकल्याची जबाबदारी ह्या स्वताक, ह्या जिविताक आनी हे वाटेक दुसऱ्या सवय. कित्याक ना जाल्यार लोक फटींगपणाचें जिवीत जियेतले, वायट रस्ते वाटो चलतले आनी मागीर आपलें जिवीत ते ओगडायतले. जरी तर जेजू सोत, जिवीत आनी वाट ताचे वाटेन आमी चलोना जाल्यार. मोगाच्या भाव भयणीनो, इव्हँजलायजेशन म्हणजे जेजूची बरी खबर दिवपाची जबाबदारी आमच्या सगळ्यांची, जण एकल्याची. जशें सांगतालो गोंयचो बाबार जरी तर आयज देवांत वेता जाल्यार ताचें कारण आमचें इव्हँजलायजेशन गोंयांत जायना. जायत्या आदी वर्सां सुरू केल्लें एक डिपार्टमेंटूच सुरू केल्लें आमच्या डायसिसीन. आनी हालींच एक दोन वर्सां आदी गोंयांत एक जमो तयार केला, फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ म्हणून. ताचें काम कितें जायत हांव नकळो तितलें, आय मायट बी रॉंग वायल एक्सप्लेनिंग. ताचें काम म्हाका दिसता बागेव जुजेचे एक इश्ट कशें, जसो बागेव जुजे दुसऱ्या देशांनी वचून जेजूक ताणें पुरगोट केलो, खऱ्या देवाक पुरगोट केलो, बरी खबर पुरगोट करून तांकां थंयसर हें थारोन चिकन घेतलें, सोडवून गेली. आतां आमी बागेव जुजे भाशेन ताचे इश्ट जावन जेजूक पुरगोट करपाचें हें कार्य ह्या लोकांचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी प्रिस्ट, यादनीक, मिशनर जायते आसात पूण पावनात. जायत्या दुसरी कामां उरल्यात. आयज खरो भावार्थ आमचो गोंयचो, इंडियेचो आनी संवसारांत आख्याच तो वाडटलो जाल्यार खरें सोत, जिवीत आनी वाट जेजूची आमकां वळख मेळटली जाल्यार आयज आमी सगल्यांनी ही जेजूची बरी खबर परगटूंकूच जाय, परगट करूंकूच जाय. थोड्याच वर्सां आदीं म्हजे चडशी एक यंग कपल गो बायल आनी तांचे भुरगो तेन्ना 1.5 वर्साचो आसलो. यंग कपल आयिल्ले आनी एक 8 दिसाचो ताणें रितीर केलो. ती दोगांय केरळाच्या गांवांतली. त्या दादल्या लागीं गव्हर्मेंट जॉब आसलेलो आनी बायल बरीच शिकलोली. आनी रितीर सोंपल्या उपरांत ती म्हाका सांगतात, फादर हो आमी रितीर केला, कितें भाशेन देवाचे आमकां एक देवाची येवजण आमच्या जिवितांत सजमोन घेवपाक देव आमकां कितें करूंक लायता. आनी रितीर सोंपल्या उपरांत ती निश्चय घेतात आनी म्हणटात, फादर हांव म्हजें गव्हर्मेंट जॉब सोडून दितां, रिजायन दितां आनी म्हज्या बायलेक आनी भुरग्यांक घेता आनी चायना वेता. चायना म्हळ्यार कितें करूंक? काम करूंक, बिझनेस करूंक ना. कामाच्या नांवान थंयसर देवाची बरी खबर परगट करूंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या गोंयकाराच्या लागीं जायत असले कार्य करपाक आसा आमचे लागीं कापस्तात. धाकटो 1.5 वर्साचो भुरगो आख्यान जिवीत फुडें आसा आनी भेन आसतना येदी व्हडली कापस्तात करून तांणी काम सोडून विजा मारून ती गेली चायना. कितें करूंक? थंयसर जेजूक परगट करूंक. आसा आमचे लागीं आसात कोण? भावार्थ वाडोवंक जाय, खऱ्या देवाची वळख पावंक जाय, नाजाल्यार आख्खो संवसारूच वायटान बुडटलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, 2 दीस आदीं आनीक म्हाका एके भयणीक हांव वळखतालो. जायत्या वर्सां आदीं हांव एका मिशनांत आसलोलो आनी त्या मिशन गांवांत एक चेडूं मेवलें 20 वर्सांचें. आनीक इतलें तोन्नें चेडूं. हांवें म्हणलें, तूं गांवांत खंयचें? परत ते म्हाका सांगताले केरळा गांवचें. तूं कोत्ताय कितें हांगासर? फादर हांवें 1 वर्स म्हज्या शिकपाचें ब्रेक घेतला आनीक मिसावांक आयलां. त्या सुवातेर ताका भाशा सजमो नासली, कांयच ताका सजमो नासलें. पूण भिनासतना ते इतले भितर थंयसर नाक्शलायट्स म्हणटात ते चड लोक आसले. थंयसर ते वेता
आनीक जेजूची बरी खबर त्या लोकांक ते परगट करूंक वावरता आनी मागीर ते आमचे सांगाताक ते जियेले 2 दीस आदी ते म्हाका फोन करताले ताजे उपरांत ते गेले कामाक लागता काजार जाता आनी म्हाका 2 दिसां आदी ते म्हाका सांगता फादर हांवें आनी म्हज्या गांवान दोगांनी काम सोडलां आतां फूल टायम आमी जेजूची बरी खबर परगट करूंक आमी वावरतात आमी गोंयकारांक कितें करतात गोंयचो भावार्थ 30% आसलेलो तो आयज 22-21% जाला आमकांच लागून आमी चुकल्यात आमी लिडर कशे आमी चुकल्यात आनी आमी भावार्थीय चुकल्यात मोगाच्या बाबडीनू संवसाराचें थारोण जेजूच करतलो कित्याक तो सोप तो वाट आनी जिवीत दुसऱ्या वाटेन आमचें थारोण जावचें ना दुसऱ्यांनी स्वता नात दुसऱ्यांनी आमकां जिवीत दिवपाचो आनी वच ना जेजू जिवत आनी पुनर्जिवनपण तो मरण पुनर्जिवन जाला आनी आमकांय ताणें ह्या आपल्या पुनर्जिवनपणान ते भागीदारां केल्यात आनी स्वर्ग राज्यान वचोन तो आयज देवाच्या बापाच्या उजव्यात बसला आनी आमकां स्वर्ग तो केला सासणाचें जिवीत दिवंक तो आमकां आशेता तें थारोण तो आमकां दिवंक आशेता त्या जेजूचेर विस्वास दवर आनी तुजें थारोण जातलें मोगाच्या बाबडीनू आयज ही आमची जण एकल्याची जबाबदारी दुसऱ्या गांवांनी देसांनी हांव जाणा स्पेशली आतां पळय फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोझफ म्हणून पळय ग्रूप तसले ग्रूप जायते आसात आनी तांकां ट्रेनींग दिल्ल्या ले पीपल ऑल ले पीपल ट्रेनींग दिवन तांकां देवाची वळख तांकां शिकोवन मागीर धाडटात गांवांनी धाडटात वचात जेजूची शिकवण जेजूची बरी खबर परगट करात ही दर एक क्रिस्तांवाची जबाबदारी हो गूण हांव म्हणटालो इव्हँजलायजेशन इज अ कॅरेक्टर हॅज टू बी इनबिल्ट इन एन एवरी क्रिश्चन हो पळय देवाची बरी खबर परगट करपाचो गूण आमच्या बातिजमा वेळार आमकां सगल्यांक मेवला यू कॅनॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम दॅट आनी आयज जरी तर आमचो भावार्थ तितलो स्ट्रॉंग जावंक ना जाल्यार आमी देवाक आजून पासून खरेपणी वळखना आनी त्या देवाक आमी परगट करिना चड तूं देवाक परगट करतलोय तितलो तुजो भावार्थ वाडटलोय तितलो तुजो भरवश्यान तूं जिवंक पावतलोय आनी मोगान तूं जेतलोय तुजें थारोण जातलें मोगाच्या बाबडीनू आयज हो विशय आमी म्हाका दिसता सगल्यांनी सिरियसली घेवंक जाय आमी सगळे जेजूचे बरी खबर परगटणार जावया गोंयाक आसात आनीक कडेन वास्को एका ग्रुपा लागीं हांव मेवलोलो तांकां ट्रेनींग दिवन हे भाशेन जेजूची बरी खबर परगट करपाक तांकां आमी ट्रेनींग दिताल्यात हांव दिल्ली पासून वचोन जायते असल्या ग्रुपांनी आमी ट्रेनींग दिल्लें आसा पूण गोंयाक ह्यो वस्तू जायनात ताकाच लागून आमचो भावार्थ उणो जायत केला आतां परत हो विशय ह्या वर्साचो मनांत धरून आमी म्हाका दिसता उर्बेवंत जावंक जाय पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बरोवन आनीक जेजूची बरी खबर सगल्यांक परगट करून आमी जेजूच्या गोवायत जावंक जाय कित्याक जो कोण जेजूक वळखतलो आनी जेजूक मानून घेतलो आपूण जेजू म्हजो सोमी आनी देव म्हणून ताचें थारोण जातलें आनी सगल्याचें थारोण मोगाच्या बाबडीनू जावपाची जबाबदारी आमकां सगळे लागीं आसा आमच्या बातिजमा वरवीं तर हें आमची जबाबदारी आमी जिवंक आमी वावरुया उबी रावया आमच्या गोडसो बापाच्या हातांत उबारुया आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपली खासगी भावार्थाची आकारणी चालू दवरूंक आनी आपले पोरजेची भावार्थाची आकारणी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दोयाल बापा आमचे मागणे आय बापा आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्मा मोदें एकवट मोग आनी एकचार हाडटले येवजणी घडोवन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दोयाल
दोयाल बापा आमचे मागणे आय बापा. आम्हा ख्रिस्ती बावार्थ्यांनी आपली ख्रिस्ती बावार्थ्याची आकारणी चालू दवरूंक आनी हे तोरेन जेजूचे शिकवणेची उर्बेवंत गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय बापा. कोविड-19 पॅन्डेमीक ही पिडा बेगीनूच नपयत जावंक वॅक्सिन सोदनारांक बेगीनूच एस मेलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आय बापा. सुर्गीच्या बापा ह्या गायल्ल्या संवसाराक तुज्या पुताच्या रक्तान धुवन काडून हे फावो कर आनी सगलें जिवीत परत आदलें आसलें ते भाशेन तें जावं. तेच बरोबर आयज आमकां सगल्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भर आनी आमकां आमच्या काळजांनी जेजूचो मोग तो वाडय आनी तोच जेजूचो मोग तेच जेजूची बरी खबर आमी दुसऱ्यांकूय पावून तांकां जेजू सरशी ओडून हाडून तांचेय तारण करूंक आमकां तुजी कृपा आनी बोल दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. गिताचो अंक C20 पेज 36. C20 पेज 36. Calvarazo io onot papa vericer poro ata sata tu sots mogalpu to bedohita taka ek vota hi cruz mata mogal bapa doyal nutrin i bedodi manuntuge mogal bapa doyal nutrin i bedodi manuntuge. म्हज्या भावणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान स्वरपदिदार देवापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटवलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळे आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रोचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेलीं केलीं. ह्या खातीर सगलीं रोचना आनंदान करता तुजी सेवा. रितुमेर तुका वाखाणटा थारोवन मेळ्ळोली तुजी पोरजां. स्वर्गार एका थाळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या स्वता भक्तांची सोबा. देखून सगल्या दिवदूतां सांगाती सदोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान
Utsorgi tuka sui sui, sorves porace navi etata kasui. Utsorgi tuka sui sui. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन खोस्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो हे आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाज, नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत फातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुनशा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सोडवणारा. आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या वागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर एका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागिवून झुजे बागिवून दवरूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचेय सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयले मागणे आमी सगळी दिवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा
चोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली सगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मनशाचो पूत आपलो जीव समेस्ताच्या सोडवणे पासोक दिवंक आयला. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा त्या सर्गीच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गीच्या गुटाची अदीक अदीक संपूर्ण सजमणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमेन. मातसो बसूया. विनोन भवनो आज आमी मिनीन जेवचें वेस्त कोत्ता देखून हांव तुमकां सगल्यांक हॅपी वेस्पर्स सांगून येता. आनी आयज आमकां हें निमाणें नोवेन मीस सरमाव दिला तो फादर राजीव डॉमिनिकन ओल्लेचो आनी ओल्लेचो इगोर्जेचोय विगार तो ताका जायतें काम आसा पूण 2 दीस ताणें आमचो सरमाव मीस आमकां दिलें नोवेन केलें देखून तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान ताका हांव दिन वाचतां. फाल्यां तोबाजीक परब आमचे मिनीन जेजूची. मिनीन जेजू आमकां आमचे फिरगोजेक आनी आमचे वरवीं सगळ्या संवसाराक केवळ देवाचें देणें देखून ताच्या नांवान आमी बापा लागीं कितें मागता तें आमकां मेळटाच. कित्याक तोच बापाचे कुटुंबाचो आनी पवित्रतेचो दुसरो जोण धाकटुलो बाळूक कसो आमकां मेळ्ळा आनी आमकां लागीं सोदता देखून ताका आमी उलो मारीत तो आमकां सदांच पावता. खतखत्यान ताका आमी मागुया उदी करून हे पिडेंतली हे वरिश्ट विस्पिडेंतली आमकां निवार आनी आमकां राख संस्थाल्यांक बेगीन बरी कोर आनी तांचो वावर कोत्तल्यांक सांबाळटल्यांक राखतल्यांक गोठाय बोळ दी आनी तांकांय सांबाळ म्हूण आमी मिनीन जेजू लागीं खतखत्यान मागुया.
फाल्यां परबेच्या दिसाक एकूच मीस 8 वरांचेर आनी तें आमी ह्या दिसांनी नव्यान लायव्ह स्ट्रीम केलां तेच भाशेन 8 वरांचेर सगळ्या घरांनी पावूंक आमची CCR TV लायव्ह स्ट्रिमींग करतली आनी तशेंच गोवन रिपोर्टर्स आनी साल तेय दितले 2-3 फावटी पासून साल TV म्हूण तांकां हांव दिनवासतां तांचे बऱ्या वावरा खातीर देवान तांचेर बेसांव घालूं मिनीन जेजून काबार तांची बेसांव घालूं हांव आतां तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान समेस्त नांवान कितें दिनवासतां आमचे कंफ्रारियाचे भयणी आनी भाव उर्बेन भाव उरतात अंदू जायतें तांकां करूंक मेळोंक ना पूण थोडी आसतना थोडीं येवं जाता तितलीं येवन सगळें करतात तशें दिनवास आमचे पॅरिश पास्टल कावन्सिल वांगड्यांक आमचे कॉयर मास्टर जबाबदारेन सगळें काम करता कॉयर करूंक जायना तरी तो एकलोच तूं करून काय बरें सबयता दिनवास पाद कुराक ताणें जायतो तोकूस घेता आनी बरें करूंक आपण वावुरता आनी सगल्यांक फाल्यां तशेंच आमी कोतकोत्यान बावाटान परबेचे मिसांत 8 वरांचेर वांटो घेवया आनी तुमकां ओली करून आमचे कोऑर्डिनेटर्स आनी वॉलंटियर्स रीत बरी सांबाळून बरे भाशेन मिसां वांटो घेवंक तुमकां सवलती दितात तांकां दिन तांचेर मिनीन जेजून बेसांव घालूं आनी थोड्यो तुमी थोडी तोत्राय दवरपाक गरज आसा आतां पासून स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स आमी सांबाळूंक जाय कालूच आमचो प्रायम मिनिस्टर आनीक फावटी आमकां उलो मारता आमी लॉकडावन काडलां पूण वायरस वचूंक ना अशें म्हणटा जाल्यार आमी तोत्राय दवरून जियोंक गरज आसा अजून तोत्राय दवरूंक जाय सगलो तोकोस घेवंक जाय आमी सांबाळूंक टू रिमेन सेफ एकामेकाक सांबाळूंक टू कीप अदर्स सेफ तर आमकां जायते मिसाक येवंक दिसता पूण सगल्यांक येवंक जायना थोड्यांकूच येवंक जाता एक फावटी दुसऱ्यांनी बोळान येवंक सोदचें न्ही पयलीं करून जोर आसा थोडी जाल्यार आदींच आपणें घरा रावचें कोपिडा आसा आनी कितें आडकोडी आसा वस्कोत आनी गोठणांत तशें तसल्या भुरग्यांक तसलें तुमी इगोर्जेन हाडचें न्ही आयताराचे मीस आनी म्हणना आमकां सुटका दिल्या आयताराचे मिसाचे जबाबदारेंतली कायद्यांतली संतांच्या कायद्यांतले बिसायबान आमकां सुटका दिल्या खंयचेय मीस आमकां आयताराच्या मिसा भशेनूच तितलें मोल आसा येवंक मेळटा जाल्यार येवन आमी तितलेंच बरें करता देवाचो आशिर्वाद जोडटा आमी आमचे फाल्यां 8 वरांची मीस आमची कॉन्फ्रारिया मांडून हाडटली तशेंच पॅरिश पास्टल कावन्सिल आयज बरे भाशेन मांडून हाडलां बरें केलां आमचे फर्स्ट वॉर्डाचे भाव भयणांनी तांचेर बेसां मिनीन बेसां पडूं आनी कॉन्फ्रारींनी आमी मिसार तुमी देखलां आसतलें कलेक्शन करिना पूण आमकां एकल्याक आपल्या मिसार दान करपाची मास ऑफरींग करपाचो कायदो आसा तो पाडूंक आमी थंय बॉक्स दवरता आयज मिसाक पावसा लागून जायती घुसपा गुंडोळ जाल्या कोणाक आजून पासून घालूंक जाय जाल्यार थंय आनीक बॉक्सां आहा ते वाटेन तुमचें दान दिवपाक तशेंच आमी अंदू फेस्ताक नोवेनाक कांयच दोबोर करूंक ना पयशां विशीं पूण आमची कॉन्फ्रारिया सगळे बोवाळटान आनी मोगान सगळो रेस्पेस करता तांचेर मिनीचे भरपूर आशिर्वाद पडूं कुमन्यांव जातलो निमाणो बेसांव घेतच कुमन्यांव जातलो कुमन्यांव तुमी मास्क घालून येवचें पाद्री मास्क घालून मुणयारी मास्क घालून कुमन्यांव दिता आतांचेर दावात उजव्याताचेर दवरून तुमी पयस आतां मागूंक कुमन्यांव मागूंक भायर काडचो आनी कुमन्यांव घेवचो
आनी मागीर फुडें वचून दुसरें मार्क केलां 2 कडेन वचपा जाता फुडल्यान कोणा आसा जाल्यार फाटल्यान वचपा जाता पॉयंटर घातल्यात थंय वचून मास देवचे नमस्कार करून कुमन्यावांचे वचो आनी मागीर वचून थंय जेजूक नमस्कार करूं येता वाटेर खंय जालो पाट्यार वचून रोखडेंच कुमन्यां घेवन गाडी फस्ती मारपाक थोड्यांक आहा ती संवय ती आमी करची न्ही आयज सकाळीं केलां हांवें आतां बरे भशेन आमी कुमन्यां घेवपाक उबे रावन आशिर्वाद घेवया आनी मागीर कुमन्यां घेतच आमी सायब्रमाची वाकाणी मानिफिकात करतले आनी मेनीन जेजूक आमी दुबायतले आनी कॉफ्रादींक सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गिताचो D26 पेज 61 D26 पेज 61 Czytaj tuka, uruj mogore kuton, waka fawoshikun, surki tuce shivasor, turai tuka surko, turkui ailai tu devu. Kirkord patkia pasu Sorgi tuce shivaso Turai tuka surko Turkoi ailai tu devu Kirkord patkia pasu Gesù mogada sorgi chakomoda kuison vozu autuka maka sadunaka sorgi tuce shivaso Turai tuka surgo Turkoi ailai tu devu Kirkor patkia pasu
Sorvespora Mosot mo wakandita Mosot mo sorvespora wakanta Moja tharka deva sove burgota Mosot mo sorvespora wakanta Moja tharka deva sove burgota Tane lan vikca koni cher distkali Soglio pinka maka bagi buntolio Sorbolistan maka keli ojapa Povitro sodan surcita cenau Apli bokti kortoliatai amco diu Pinkin kakludoja da koita Aplo bolista tu barun sorvespor Calzamonan gordotta oliang tadaita Podvedaran sodra voile shiudita Lan vikanto mai mogahan voirkarta Bukkelo lianda dos corta dediani Crestan zaliar cali corun portita Ugrastorun aplia doia mogaco Israela aplia cakran bargita Abraham kanita chadu puta Dille utor viswashi dehu sabalta Moi baba pakani puta kanatmia Adi atayani sodaka Moi baba pakani puta kanatmia Adi atayani sodaka Mosot mosor vespora wakanda Moja tarka deva sove murgota Mosot mosor vespora wakanda Moja tarka deva sove murgota Ratunya Priticha Bappa Yeducha Bopovit Navankami Armanditaum Antia Navan तुम्ही आमचे सुरून केलाय देखून आम्ही तुका दिन वाचताव या जिवितांताची गोडसाण साकून दारोशी सावूंक स्वर्गात तुझ्या आमच्या बापाच्या घरा आणि बासायलोली संतोषाची तोपून बोती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागताव Christa आमच्या सुमिया वरवीं Amen देवाचो दर्शनां काल आमचे ताय आसो Amen Gita song H2 page 107. Baruch Jesu mogar amco Uzwar sorga sonsaraco Sonto sama somestaco Por sol mona no ketraco Sonto sama somestaco Por sol mona no ketraco Baruch Jesu umrutamco Vorto ono serafico Anundanjani bordviaco Mukut soglia akvarico Anundanjani bordviaco Mukut
सोगल्याक वारीचो